म्हाका दिसता सांगचें म्हणून तें म्हणल्यार आयज आमचे पास्ट तरी जायते सरोन गेले. हांव देखून तांची डॉक्युमेंटरी सोदतां पूण म्हाका मेळना. जायते सोदलें पूण जेन्ना जयवीरान सगळ्यांचो आतां आसलेल्यांचो इंटरव्यू घेतलो आनी ती डॉक्युमेंटरी केली ती खरेंच गरजेची आनी असली डॉक्युमेंटरी तुवें चालू दवरची म्हणून हांव मागतां. निमणे सुवातेर म्हज्या भावाक नॉर्मनाक हांव खाड जाता देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे फूल जर्नीक तो म्हजे सगळे सिडींनी आसात आनी आयज ताणें 2 उतरां उलयलीं म्हणून हांव खाड जाता कशी तुका चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. Award goes to Frampton Bernardo Dessa. Wow, dance kita karena Frampton Education asal. Award goes to Benny Di Aldana, Tony Di Ribander, and Frankie Olivier. Ladies first, so Amartha female best comedian हाचे विजय बाबाच्या हातांतल्यान कोण तें जाणून घेवया. Comedy Queen Janet. Yeah, the past is past. Okay, please. सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो नमस्कार. पयसो आतां हो एवॉर्ड म्हाका एक सरप्रायज कसो बाब जॉयबीन म्हणपाक लागलो. हो एवॉर्ड म्हाका लोकांनी वोट करून फावो जालो म्हूण त्या पासून तुमकां सगळ्यांक खाड सान देव बरें करूं म्हणटा. हांव UK आसता खरें पूण तुमी म्हजी काला हो तुमी म्हाका विसरोंक ना. म्हाका तुमी पयलो मोग दिल्लो तसलोच आयज पासून म्हाका तुमी तुमच्या काळजांत दवरला म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक म्हज्या भाव भयणांक खाड सांगतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो म्हजो एवॉर्ड हांव तुमकां म्हज्या ऑडियन्सांक जाणटी नेमटी ल्हान भुरगीं आसात तांकां हो म्हजो एवॉर्ड हांव डेडिकेट करता.
तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयविना, कित्याक हे ताणें OTT प्लॅटफॉर्म करून हे अवॉर्ड ताणें तयार केले म्हणून तुमकां सगळ्यांक आनी एक पावटी देव बरें करूं. म्हणटाले ह्या भुरग्या कडेन कांतार केन्नाच जावचें ना. त्या सिंगराचें उतरां म्हाज्या काळजांत गेली. हांवें स्पोर्ट्स फिल्डांतल्यान आयिल्ल्या कारणान म्हाका बीट कितें म्हणटा ती खबर नासली, तियात्र कितें म्हणटा तो खबर नासलो. पूण हांवें त्या सिंगराची उतरां काळजांत धरली आनी शिकपाक हांवें फुडें सरलो. आनी आयज हांव सिंगींगूय करता मोकळी पालकार आनी कांतारांय बरोवंक लागलो. फकत त्या सिंगराचें अशें करचें न्हय, नव्या भुरग्यांक आमी सिनियर आसा तेंच्यांनी एनकरेज करचें, तांकां तेंची कला वाखाणची आनी तांकां चुकता जाल्यार शिकोवचें. काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा म्हजो डायरेक्टरूय प्रिन्स जेकब ताणें संदी म्हाका दिली, त्या खातीर कोणाचें देणें आमी कोणूच खंयच शिकोवंक ना, खंयच्या इस्कॉलान वचोंक ना, पूण हे देवाचें देणें. हे देवान म्हाका हे देणें फावो केल्ले खातीर पयले सुवातेर काळजांतान देवाचे उपकार आडयला. म्हाका येता पाडकार पुरजोळपाक ताणें आशिर्वाद घातलो म्हणून, कित्याक जायते फावटी आमच्या आनी हे अवॉर्ड्स इश्टानो जॉयविनान थारावंक ना, पूण OTT प्लॅटफॉर्माचेर वोटींग करून हे अवॉर्ड्स नॉमिनेट जाल्ले आसा. जॉन डिसिल्वा तियात्र आमकां कित्याक पडना. बाब जॉन डिसिल्वा मागता आनी म्हाका बाब आमकां कित्याक पडना. जॉन डिसिल्वाक अवॉर्ड मेळ्ळा बेस्ट कॉमेडियन. आनी तोवूय जाल्यार म्हज्या तियात्रांत आमकां कित्याक पडना. पळोवंक ना हो तियात्र, पळोवंक येयात. OTT 8 सुपर OTT 8 प्लेट. दिसांनी हो गेल्या वर्सान 2024 गोंय बांदपाचें, गोंयभर लोकांक जागोवपाचें आनी गोंयच्या हिता खातीर लोकांक हांव म्हणटा चाळोवन घालून लोकांक आपल्या हक्का खातीर, लोकांक फुडले पिळगे खातीर उस्कावून घालप तांणी व्हडलें काम केलां. हें काम फकत आपल्या समाजाक न्हय, पूण दुसऱ्या समाजाक एकठांय हाडून दोन समाज बांदपाचो तांचो भाव. वय आमची आवय मादी, आमची आवय मादेई सुकून काबार जावची भिरांत जेन्ना पडली गोंयचेर, तेन्ना आमचे गोंयचे सुपूत Best Singer Award for Male goes to Francis Ditue, Theatre Social Worker. Best Singer Female goes to Denzilia Menezes, Superstar. बाब जॉयविन फेर्नांडीसाक हांव काळजाचे कलायतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी हे एवॉर्डा खातीर वोटींग करतल्या सगल्या भाव भयणांक देव बरें करूं. सगळ्यांक पयलो हांव देव बाबाक काळजाचे कलायतान आर्गां दिता वाखणटा. हो मान म्हाका फावो केलो. तशेंच हांगा म्हाजेर आसलेले बाब विजय सरदेसाय म्हजो इश्ट प्रिन्स जेकब, ताच्याच तियात्रांत ते कॉमेडी एक्टिंगेक म्हाका हो एवॉर्ड मेळ्ळो. आमकां कित्याक पडला. मोगाळ भाव भयणांनी
जॉयविनाक आमी सगळे गणगणान ताळयो मारल्या. तो कोंकणी खातीर खूब वावुरता. जायतीं ताणें फिल्मां केल्या. हांवेंय ताच्या एका फिल्मान काम केलां 7 days. आनीक तुमचो चड वेळ घेना. तुमकां सगळ्यांक सदांच तुमी फिल्माक तियात्रांक तेंको दिला. असोच तेंको दीत रावा. सगळ्यांक आनीक एक पावट. काळजाची कला एकतान देव बरें करूं. देव बाबान सगळ्यांचे आशिर्वाद घालूं. जायते अवॉर्ड मेळ्ळे. 2 फावटी ग्लोबल अवॉर्ड मेळ्ळो. व्हडल्यांतलो व्हडलो अवॉर्ड. तिसरी फावटी नॉमिनेट जालो. 2nd प्लेसीर आयलो. गोंयचे जितले जे अवॉर्ड आसात ते मेळ्ळे. हो एकूच उरलो तोय मेळ्ळो. हाचे खातीर देवा कारगां. म्हजी कांतारां तुमी आयकतात हाचे खातीर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जॉयवीन देव बरें करूं. हांव आनी जॉयवीन खूब आदले फ्रेंड. आगोस्तिनान सांगलां आमी चड उलोवची न्हू ताजेर सांगून काबार केला. बट आगोस्तीन तूं कांतार बरें म्हणटा. तो आपली फकाणां करता. बट आगोस्तीन आनी सेली कांतारां म्हणूंक लागले आमचे रिपेज आयला. परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जॉयवीन आख्खे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका दिसता ताळयो आनी तुमी वाडोवपी ताचो वाव सगळ्याक पावती. आनी म्हाका दिसता जॉयवीन बाब तुवें ह्या भुरग्यांची रावंक जाय. बाबराज टीम आनी बायचुची Melodious Singer of the Decade, Laurie Travaso. The Best Supporting Actor Female and Best Supporting Actor Male. प्रिन्स जेकबान सुरवातेकूच म्हटला लेडीज फर्स्ट. जाल्यार हांव एक्टर मेलाक आपोवंक ना. रोशन पारव्याचो रूम धवो आनी कावळ्याचो रूम धवो. ताळयो मोठ्याक मारुया. बाय रोशन. ग्रिंडर. Dream girl, your few dream words. विशाल गावस तियात्र सुपरस्टार. पण जेन्ना तियात्रांचे अवॉर्ड्स असतात, तियात्राचे कसले फंक्शन असता तेन्ना लोक चडसो जायना, कोतेला चड दिसता आनी लोक थोडो दिसता. त्याच पासत फंक्शन सुरू जावचे पयलीं फ्रांसीस जेतवी लॉरी आनी कॉमेडियन ब्रायन आमी उलयला फुडल्या वर्साच्या फंक्शनाक आमी 25 लाखांची हावजींग करतले. सो म्हाका दिसता ताका लागून तरी लोक येतलो. जेन्ना फुडें वता जॉयविनावर इतलेच लोक सुद्दां तेजे हांवूच नको इतले दुडू तो गोंयकार हाडटा ते फ्री अवॉर्ड दिवंक. खंयच्यानी तरी ताची पूण आसा काळा बाजार काय ना कांयच ना. ताची काजारां नेटान चलता. आदी तो एकलो शूटिंग करतालो, आतां ताची टीम भायल्यान बी आसा. जें कितें तो काजारां मरी सोडटा तातल्याच आपल्या कश्टाची तियात्र खुशाल करून तो हे अवॉर्ड करता. आनी बाब जॉयवीन तुका हांवें काला बाजार म्हणला तें फकाणा रे तूं भिये नाका.
कितें वायट जालें जाल्यार तुजे बरोबर हांव उबो आसतलो वालो तुका कारण तूं तुजे कश्टाचे दुडू म्हणून राट फोडून दुडू म्हणून हे अवॉर्ड्स आमकां दिता देखून मोस्ट मेलोडियस सिंगर ऑफ द डिकेड अवॉर्ड तुझ्या पिढीला बोलावून तुझ्या बोलल्याशिवाय माझ्या गावात जाईना तूच या काळजातले तुझ्या हातोत काय दिसोना तूच मोठ्या सावळीचो काळीचे पोगोत मेकळला तुका केन्नाच दिवशीना तू तुझ्या मोगापासो तांजो चोडोन तोयार गोळे दोरो तुझ्यानी आडगोलारी तोडू सोतो तो माय पाहिजे तुझ्या आसली आता तुझ्या तू डोकेना जाऊची आमच्या लोकांचे दिन मोगा तुझ्या सोडाला अंज तुझ्या पिढीला तुला बोलल्याशिवाय माझ्या गावात जाईना तुझ्या आमची दारी तो वाकून
कोणाक उचकात रोविना बरे आसलेल्या मनशाची घुसपान उडयता बोना जीव आमचे कुडीचो एक सादो कोणाक जियोंक सुसेग दिना सारा मारक जाता एक नाचून जाता मोडो मोगान रोवी तू रोयताय उबी वाडो किती लायताय पूण वागडो वयता दादो शेवणाक कालो तू घालताय घालून तुगेच रोडयता तो कालो पोरी लावन कोसले जीव दुसऱ्याचे पाड घालताय जीव जीव आमचो पिकारो सादो पोरी लावन कोसले जीव दुसऱ्याचे पाड घालताय जीव जीव आमचो पिकारो सादो विशाल गावस यात घराचो बेदी घरचो बेदी बायलो चोर घरचो बेदी बायलो चोर विशाल द ग्रेट प्लीज म्हजो भाव तो बाब एडविन डिकोस्टा आमचो आयज मानाचो सोयरो तोंडात बुडबुड येता तर आयज सुपर OTT 8 ह्या चॅनलाचो प्रोड्युसर डिरेक्टर बऱ्यांतलो बरो व्हिडिओग्राफी फोटोग्राफी रायटर डायरेक्टर सिंगर एज वेल जायते सांगचे आसा जॉयविन द सुपर हिरो ग्रेट पूण बाय रोशन म्हणटा आपलो हे सगळे जाणाय जॉयविन कोण तो आमी कितें नकोय तें सांग गो म्हणटा ओके तूं कितें नको तें सांगता जायते शो आनी जायते कार्यक्रम हांवें फिल्मां आमच्या जॉयविनाच्या बरोबर केली आसात जेन्ना जॉयविन ल्हान आसा पळय तेन्ना सारकी आनी ताका हांव इतलें बरें वळखता एज अ डिसिप्लिनरी पर्सन इतलें ताजें डिसिप्लीन पंक्च्युअलिटी इतली आसा आनी म्हाका दिसता हें डिसिप्लीन पंक्च्युअलिटी सगळें येयलां हे गूण बरेंतले बरें तेजी आवय वरवीं आवयन ते गूण ताका इनकल्केट केल्यात आनी ताचे वरवीं आयज तो इतलो पोरजोडटा दुसरें जें कितें नको तें सांगूंक सोदना बरें हांव जॉयविनाक आवडटा ताच्या काजराक गेलां ताजें हांवें सगळें ताच्या भुरग्यांचें ल्हान बालतीन हें तें सगळें केलें सगळें पयलें पूण हांव सदांच चिंतता जॉयविन तुका सपोर्ट कितलो आसा आनी तूं इतलो पोरजोडटा कित्याक तर जॉयविन एकूच उतर म्हणटा म्हाका फूल सपोर्ट आसा म्हज्या बायलेचो मेळपाचो एम आय रायट प्लीज अ बिग राउंड ऑफ अप्लॉज टू जॉयविन्स बायले
इतली सुंदर इतली बरी टिचर पूण बरी आसतना तो इतलो सपोर्ट दिता आनी तांचे म्हाका ते लव आसा बॉन्डिंग पळय आसा तें पळोवपाक इतले जायते फाटी शुटिंगाक तांच्याय घरांत आमी केलें तें पळोवपाक म्हाका एकदम बरें दिसता तो देवा लागीं मागता असोच तुमचो मोग आनीकूय पोट जोडून आनी एकामेकाचो फॅमिलीचो सपोर्ट आसल्यार म्हाका दिसता आमी चड वयर पावतात. बाबा पोरी एक तियात्राचो व्हडांत व्हड सपोर्टर आनी तूं ताचे मुखलेक वच जो हांसो ताच्या तोंडार आतां दिसता तो हांसो तुका सदांच दिसता ताच्या वांगडा जेन्ना तूं बसता ताचे लागीं उलयता आनी सांगूंक नाका आमचे कडेन दोग कोडेगांत कोणी जो चलता ती इगोर्जांनी आनी तियात्रांनीच चलता रोमी लिपींत. मोगाच्यानो आमचो मनाचो सोयरो टीटी प्लॅटफॉर्माची एंडोर्सां आज तुमचे भितर हाजीर आसपाक खूब खोश भोगता. हांव आतांच उलयतां की हे एक हाजो हे OTT प्लॅटफॉर्माचो हाजें इंटेन्शन एक कोंकणी तियात्राचे आनी नाटकाची एक आर्कायव्स करप. बेजिकली आमकां डिपार्टमेंट आहा जेवढे आर्ट एंड कल्चर आहा तेवढे आर्कायव्सूय आहा. फ्रांसीस तुवें कांतार आयकलां पळय बाणावले तियात्र आनी आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाचे मदीं एक्चुली हे आमची कला आमची संस्कृती जिती दवरप आनी जिती दवरपा खातीर आमची हिस्ट्री राखून दवरप हें सरकाराचें काम आसूंक जाय आशिल्लें. सरकार कांय करना म्हणून आज प्रायवेट एंटरप्रेन्युअर फुडें येतात आनी ताचे खातीर म्हाका दिसता हे OTT प्लॅटफॉर्म करपाची आयडिया एक प्रायवेट एंटरप्रायजाक आयली म्हणून ताका पयलीं ऑर्डर दिवपाक जाय. आनी हें अदरवायज काम सरकाराचें कित्याक एक तर जॅकवान सांगले भशेन आमचो गोंयराचें कांयच हिस्ट्रीच ना कांयच उरना मेळत ना जर काय जाल्यार हे जे डिपार्टमेंट्स आहात जे सरकाराची यंत्रणा आहात ज्यांनी प्रिजर्व करून दवरूंक जाय आमची कला आनी संस्कृती ती काम कितें करतात हाजो प्रश्न हांव नेक्स्ट एसेंब्लीन घालता उगीच विचारपाक हें जर केलें जाल्यार तुमी कितें करतले काय म्हणून पळोवया कितें आन्सर दितालो. एनीवे पयलीं सुवातेर ताका हांव परबी दिता. सेकंड म्हणल्यार म्हाका दिसता एकदां जर तुमी अशें आर्कायव्स क्रिएट केलो गोंयांत आमी 2 वस्तू एक्सेप्ट करूंक जाय. हें कित्याक आमी करतात ताका इट हॅज टू मेक बिजनस सेन्स. इट इज मेकिंग बिजनस सेन्स कित्याक हांगा आवट मायग्रेशन म्हणल्यार एक्झोडस फ्रॉम गोवा खूब जाता. तियात्रां आज लंडनाक बरी चलता गोंयचे परस. हें कित्याक जाता हें इतल्या खातीर जाता कित्याक गोंयांत गोंयकारांक स्थान ना म्हणून गोंयकार सोडून लंडनाक वता वा आनी खंय वता. ही परिस्थिती ना येवपा खातीर सरकार कितें करता गोंयकारांच्या हातांत गोंयांत दिवपाक सुद्दां हो ना हें आमी चिंतूंक जाय. आनी तियात्रांनी म्हाका दिसता एक आमी एक क्रांती घडोवन हाडूंक शकतात जी जायच ना जाल्यार कांयच गोंयांत उरचें ना. उरिल्ले OTT डायरेक्ट आमी भायर करचे पडटले गोंयकारूच उरचे ना. आज जे भशेन परिस्थिती आसा तातूंत सगळ्या फिल्डांत भायल्या लोकांचें वर्चस्व वाडलां आनी कित्या खातीर वाडलां कित्याक ते पयशे दितात लांच दितात ब्रायब दितात सरकाराक आनी सगळो एंटायर सरकार हो ब्रायबाचेरूच चालू आहा आनी गोंयकारा कडेन तो घेवपाक भिता कित्याक तो फाल्यां बोवाळ मारतलो. इतलें आसून आतां आमकां आयकूंक येता की मंत्री मंत्र्या कडच्यान घेवपाक लागल्यात. मंत्री आदल्या आमदारा भितर घेवन म्हळ्यार ते कोणाकूच सोडनात आनी नॉर्थ गोवान जाल्यार दिसता की ते देवाक वचून सोडना म्हणून की म्हळ्यार जर शिफ्टींग देवळां बिवळां करतात. जे लोक मंदीर वही बनाएंगे म्हणून सांगून आयिल्ले ते लोक आतां मंदिरां गोंयचीं मंदिरां हालोवंक लागल्यात. जे बहुजन समाज म्हळ्यार बारीक समाजाची जे शिमेकार आशिल्ले तांचे देवळांत नांव करपाक लागले. सो ही परिस्थिती म्हाका दिसता सारकी वायट परिस्थिती जाल्यार ओपिनियन पोलाक पसून इतली नाशिल्ली. ही परिस्थिती गोंयांत जाल्यार आमकां एक आमचें नवें कल्चर तें सांगूंक लागल्या आमची नवी हिस्ट्री सांगूंक लागल्या. सो तशें पळोवंक गेलें जाल्यार एक कल्चरल मर्जर आतां सरकार घडोवन हाडूंक सोदता. हांव जी एक उतरां घालता आनी एक गियर घालता तुमी म्हणटले हो राजकारण करपाक आयला काय म्हणून पूण तुमी हेच जर विचार केले जाल्यार म्हाका दिसता तुमी खूब गोंयकारां कडेन हें पावोवंक शकतात.
की जे जिओग्राफिकल मर्जर वो पॉलिटिकल मर्जर जावंक नाशिल्लो तो आज कल्चरल मर्जर चालू आहा आनी हो सिस्टमॅटीक पद्दतीन चालू आहा. आनी हांवें कित्याक जाता कित्याक गोंयकार एकवटान ना, गोंयकारा भितर एकवट अजून मेरेन जायना. आनी हिंदू म्हणून सांगून ते दुसऱ्याक सगळ्यांक एक करतात. सगळे हिंदू ताचे बरोबर आसूंक शकना. हांव पळय हिंदू आहा, हांवूय प्रॅक्टिसींग हिंदू, राजदीप हिंदू, ताका एक टार्गेट केल्लो आहा. सो हिंदूंक सोडटा अशें कांय ना तें, पूण ते चड करून लोकांक कानान घालतात आनी हे कानान घालतना आमची कला आमची संस्कृती काबार करतात. आनी ताजे खातीर प्रायवेट एंटरप्रायज फुडें येवन तांणी हो इनिशिएटीव घेवचो पडटा की आमी आर्कायव्ज आमी आमचें कल्चर आहा तें प्रिजर्व करतले. प्रिजर्व कोणा खातीर करप तें जे कोण भायर वता तांचे खातीर वो फुडले जनरेशना खातीर हें करता म्हणून तांकां हांव परबी दितां. आमचे कडच्यान कितें हेल्प आहा हांव केन्नाच तियात्रिसांक केन्नाच ना म्हणूंक ना. इवन द टायम्स ऑफ कोवीड आमी कितें केल्लें हांव तें वयर काडूंक सोदना. म्हाकाय टार्गेट केल्लो आहा तियात्रिसांनी खूबदां, हांवूय सरकारान गेल्लो तेन्ना, पूण आमी केन्नाच कांय म्हणूंक ना. बिकॉज ही तियात्राची मातशी जर जिती उरना जाल्यार समाज खंय चुकता तें गोंयकारांक कळचें ना आनी हें कळपाची गरज आहा. आनी हें कळप हांकां ही जर मातशी फुडें व्हरतले जाल्यार खूब भशेन आमी करूं येता. आमी एकदां म्हाका दिसता एक प्लॅन करपाक जाय, फुडलो सरकारूय नवो येवंक जाय आनी नवो आयलो जाल्यार तियात्रिस्टां खातीर बरो कितें जातलो आनी तुमी आमचे खातीर कितें करूंक शकतले हें गिव एंड टेक एक दीस बसून डिस्कस करुया. म्हजे तकलेन थोड्यो आयडियाज आहा. ऑल इन ऑल एक आमी सगळे हातून युनायट जाता की आमी खरे गोंयकार, आमी गोंयकारपण फुडें व्हरूंक सोदतात, आमी कोंकणी भास फुडें व्हरूंक सोदतात. ह्या दिसांनी दिश्टी पडटा की कोंकणी भाशेचें एक रिवायवल कशें जालां. थोडी बँडां आयल्या ती 7 नोट्स तेंची कोंकणी कातरां म्हणटात. कोंकणी कातरां म्हणटात आनी लोक कोंकणी कातरांक नाचतात. हांव पयर दिसा भुंयाक सांगतालो की बरी बरी जी कातरां आशिल्लीं ओपिनियन पोलाची ताजी रॉक वर्जन कित्याक करना काय म्हणून. तुमीच म्हणून ती जावची ना म्हणून वी हॅव टू मेक इट वॉट द पब्लीक वॉन्ट्स. आनी पब्लीक म्हणटा कितें 55% ऑफ गोवा इज लेस दॅन 45 years ऑफ एज. 2027 जेन्ना इलेक्शन जातलें तेन्ना 45 वर्सांचे कमी आशिल्ले लोक 55% आसतले. सो तांकां कितें जाय हें आमी चिंतपाक पडटलें आनी तांकां कितें जाय तेंच आमी तांकां दिवपाक पडटलें. आनी हें करूनच एक बदल आमी हाडून गोंय आनी गोंयकारपण राखूंक शकतले. आनी ते तियात्रिस्टांचो एक व्हडलो वांटो आसा. एकवटान आमी हें सगळ्यांक करून पावचें म्हणून हांव आज कळयता. Sogale apne doveto, dogovato Viena kai boskage, todo daga munta. O vedere tutto come conta, o shitana mai dita, doga tundo daga. Wada purita, anime todo daga gozo, era mai म्हजे आई बाबा ताणें म्हाका जन्म घातले आनी आवयन बापायन म्हणजे बापूय म्हाजो टिचर आसलो तो केन्ना जाती खातीर धर्म भेदभाव पावूंक नाशिल्लो. तेणें म्हाका तियात्र करून हाडून ना. दोगूय म्हजे भाव विनय आनी संजय तेवूय शिकलेले एकटो कॉमर्स केल्या एकटो शिपलींग इंजिनियर. सो तांकां तें अशें नाशिल्लें म्हणजे तांकां समजतालें की बाबा कले खातीर हाडप ना आनी कितें हांव एकटेंच आवय बापाचें एकटीच चली. पूण म्हाका तेणें धाडलें तियात्रान आनी
तेचे फाटल्यान आवय बापाच्या उपरांत म्हाज्या म्हाका हातीन पडलें. हांव म्हज्या घोवाच्या ट्विटर देबे रावली. तेणें म्हाका एक सिंगर केलें, म्हाका एक एक्टर केलें, म्हाका सगळें शिकयलें आनी म्हाका तियात्रान म्हाका तेणें फुडें पावयलें. आनीक म्हजे दोनूय पूत कॉमेडियन ब्रायन आनी म्हजो धाकटो पूत बेन्झर हे सदांच आजून सुद्दां म्हाका करेक्ट करतात. हांव कितें रॉंग करता जाल्यार मामा तूं अशें न्हेस, मामा हांगा तुगे चुकता, मामा अशें करपा जाय. सो हांव आजुनूय म्हणटा म्हाका आजुनूय सारकें कांयच कळना, जाय ते तेंचे कडेन शिकता. आतां जयविनान OTT सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म करून ताचेर म्हाका आज फावो जालो पुरस्कार. ताका लागून जयविनाकूय देव बरें करूं म्हणटा आनी देवा कडेन मागता ताणें जे कितें प्लॅटफॉर्म तो स्टार्ट केला तो खूब वयर पावो आनी ताका खूब यश मेळ्ळो आनी देवाचो आशिर्वाद ताचेर आनी ताच्या फॅमिलीचेर.